आज आम्ही मुद्दाम हांगासर येयल्ले हो सावयेचो डॅडी तेजें नांव हांगा बरयल्लें आसा फ्रांसीस झेवियर गोयस. हो आदलीचो एक बरो ड्रायव्हर पयलीं सुद्दां आनी आतां तो इतलो जाणटो जाला तरी आसतना तो एकदां आमच्या एज्युटेशनाक पेडण्यां येयल्लो. मुद्दाम सावय बाब ताका घेवन येयल्लो म्हणल्यार ताका अजून इतलो टॅक्सीचो मोग आसा पळय. म्हणून आज आमी नॉर्थ अँड साऊथ गोवा टॅक्सी युनियन तेजें फेलिसिटेशन करपाक तेज्या घरा मेरेन आमी येयल्ले आसा तेजे कडेन. कित्याक असले मनीस आमकां जाय. तो अजूनय आपलें काम करता हांगासर घरा रावन सुद्दां. कितें आसा तो सावयक हेल्प करता. आमची कितें फॉर्मां बीन आसा ती सुद्दां तो हेल्प करता. म्हणजे पळय मनशाक कितलो एक्टिवनेस आसा की बाबा आपूण डायरेक्ट गाडी चलोवंक सुद्दां जायना जाल्यार घरा पासून आपूण टॅक्सीकारा खातीर कितें तरी करतलो म्हणून आमी असल्या मनशांचें सदांच वेलकम करता आनी ताका देव बरें जावं म्हणटा की तो आमच्या टॅक्सीकारांचो इश्यू घेता. तुझा एक्सपिरियन्स कितें आहा? देवा म्हणटा रापय तशें आपल्या घरा कडेन येयले म्हूण तुमकां चड देव बरें करूं आनी म्हाकाय राखला तसो देवान तुमकांय बरे भाशेन राखचो. कित्याक तुमी इतले पयसून तुमच्या घरा कडेन येयले आनी देवानूय तुमकां बरे भाशेन आमची सर्वीस डेंजर दीस आनी रात रस्त्याचेर चलोवपाचें म्हणल्यार चड डेंजर ही टॅक्सीकारां गेल्ली ड्रायव्हींग करपी चड डेंजर. तशें करून आनी कोणाची सर्वीस ना दिवपाची रात आनी दीस. तशें करून आमचे ड्रायव्हरांक नॉर्थाचे आनी सावथाचे देवान तुमकां बरे भाशेन सांबाळचे आनी म्हणजे घरा कडेन तुमकां चड देव बरें करूं. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज ताका आमच्या टॅक्सीकारांचो चड मोग आहा. कित्याक आयज पासून तुमी पळयलें आसतलें जेन्ना आमी हें युनियन घडयलें आनी तुमकां एक आश्वासन दिलें की आमी कार्डां करतले लोगो करतले ते. आयज हांकां चलोवंक जायना गाडी चलोवंक जायना पूण ताका टॅक्सीचो मोग आहा म्हणून तो आयज सगळे बसोन आमची कामां करता. हेजे लोगो करता जे कार्डां करता गोंयांत घालपाची आयज हांकां ते सगळें काम करता. सो ताका लागून ताका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू अंकल. थँक्यू.